बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्रात्म्याचे नामे.
जेजूचे उपकार जावन आज्ञा मेळ्ळ्या. सर्वेस्पराचो मालो तयार करून मोना कालचारची बोलवणी करून गरजेचें. तशेंच आयज आमी शिक्षणा खातीर भेटयलो आयतार पाळटना ह्या मळार वावर करतल्या सगळ्यांक आमच्या टिचरीक आनी शिक्षिक्यांक शुभ वर्तमानाचे साक्षीदार जावंक आनी सर्वेस्पराचो मालो तयार करून बापा लागीं वळ घालुया. तशेंच आमचे सिरबनीच्या नव्यानाचो फळ काडून देवाच्या उदराच्या भिरान आनी हे वरी फाल्यां इमाकुलादा सायबिणीचे आमचे आस्कारीचे गबाजीक परबे भावार्थान तयार जावन ह्या दिसा बलिदानांत वांटो घेवया. आतां आमी बेस सुरू करता आनी ही स्तोत्रां 2 स्तोत्रां आनी 1 गीत कॅन्टिकल आमी करतले आनी एका स्तोत्रां आदी प्रतिगान आमी गायन करतले. आमचे गायन मोठो ही स्तोत्रां गायतले. आतां प्रतिगान पयलें लोकराक स्तोत्र. तुझी आनी पाळ्ळी मोदे आनी तुझी सोस्ती आनी तिचे सोस्ती मोदे हांव दुस्मार्गाय गावतो. सर्वेस्वराच्या सेवकांनो वखाणी करा. सर्वेस्वराच्या नावाची स्तुती करा. आज आनी सदांच सर्वेस्वराचे नाव उजिजा. Amen.
सर्वेश्वराची वाखाणणी बोल जेरुसलेमा. सियोना तुझ्या देवाची स्तुती कोर. तुझ्या कर्मोंडाचे आडंबे धारणे कोरलेल्या. आणि तुझे भितर रावल्या तुझ्या भुरग्या सुदोरलेल्या. तुझ्या शिमा भितर ताणे तुका दिल्या सोसाय. आणि पुष्प्यो दिवतो तुका दोषी कोरता. संसाराचेर तो आपले उदर मारयता. सुळसुळीता जसो गोड जाता. नव्या कापसा बोली तो हिंदाटा. गोबरासारको कोरम्याचो तो पावस जाता. सुरकेल्या उरल्या भाशेन तो हिमाका कुशीक रायता. ताच्या हिमा उदका जातात निभोर. पूण ताच्या एकाच उतराक बरो वेता देवूळ. हो आपलो वालो सोडटा आनी उदकाच्यो पोंदा चोरी. जागोपाक तो आपले उजोर बोळीत कोरता. इस्रायेलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक ना. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदि आतां आनी सदां सदां आमेन. सर्वेस्पोरा Magataruramcha Angostrani Nesoi Anidija Shelam Dane Makatulai. आता तिसरे पुस्तक No Manmari Purvel Moloi सर्वेस्पुर तुझे सोवे आसा. येशू ख्रिस्ताच्या बापा आमच्या देवातील वासासना. येशू सोवे आमचे तांची सोडवेली
परमेश्वर तुझे सोबे आसा. उभी राहूया आणि पाद्रियांनी सुरुवातीची मागणी म्हणतो. प्रार्थना शासनाच्या निकालानुसार देवा तुझ्या पुत्राला मी नावी नावी मिळू संसारिक आमचे वाटे अडकोळी जायना जाऊच्या स्वर्गीचे जाणवायना आमचे मना उजवाडावे हे पोरी तो आमका घेऊन घेता त्या सुखाचे वाटेली आमका हे आम्ही मागतो आमच्या सोन्या तुझ्या पुत्रा जेजू ख्रिस्ता मोरणी तोच फळ देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येतात आणि राजवट सगळेका शासनाच्या शासनान देवान आपलो उगडास केलो देखून ती सगळीं आनंदान भरल्यान तुका सोडून वेगळी केन्ना पांयांनी चलून ती गेली आनी दुस्मान तांकां आडून व्हरताले जाल्यारूय थोडी आतां देव तांकां राजकुमारा भाशेन वैभवान परतून हाडटा. दर एक प्रभू सदांच भक्तले दवर कातरून उडोवचें म्हूण आनी जमीन सपाट करच्या सगळीं पालखी भरून हाडची म्हूण देवान फरमायलां. हे परी देवाचे मोहिमेचे पोर्जलान इस्रायल भिरांती विणे चलून पावतलो आनी देवाच्या हुकुमान सगळीं रानां आनी परमळीत झाडां इस्रायलाक आपली सावळी दितली. कित्याक देव आपली काकूट आनी प्रमाणीकपण वापरून आपले मोहिमेच्या पोर्जलान खुशालकायेन इस्रायलाक वाट दाखयतलो. देवाचें उतोवणें. Sorry.
Sorves porana pli soldvon porgotli. Rashtracha dola mukar aplinita ponadili. Sorves porana veni Shekanche pritu mecher Nevachi solvon fakali Ape pritve Gungunan sorves porachamanag Kushal gita godunaga Anandache ullasoda Sorves porana veni Vakion Paulun, Philip Karan Boroyole, Chiti Vele Vacho, Pava Boinino, How Tumche Paso, Praton, Korda Title Pauti, Kushakai Ten Kota, Kita, Tumishu Portaman, Icolia, Tia Disata, Te Ice Polian, Te Borbotun, Tumi Maka Adat Dina. Zane तुमचे मोगे हो बरोबर सुरू केला तोच जेजू क्रिस्ताचो दीस एक बोरयान हो वाव शांती पावयतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा. जेजू क्रिस्ताच्याच काळजांत तुमचो सगळ्यांचो हांव कितलो मोग करता ताचो बोवाय देव. अदीक श्रेष्ठ ते तुमी सदांच विचून काडून तुमचो मोग अदीक आनी अदीक वाडो म्हूण आनी तुमची जाणवाय आनी ओळख खोल जावं म्हूण हांव मागतां. हे करून निर्मळ आनी निरअपराधी जावन क्रिस्ताच्या दिसाक तुमी तयार आसतल्यात. तेन्ना जेजू क्रिस्त आमचे सोबे उत्पन्न करता ते प्रमाणीकपणाचे फळांनी देवाचे मोहिमे आनी वाखाणे तुमी बरोवन येतल्यात. देवाचे उतर हे उद्गाराक समजून रावया. Luca Formani, Gesù Cristace, Shu
वर्तमान तिबेर सेसाराचे राजवटकेच्या 15व्या वर्सा पोन्स पिलात जुदेयाचो राजपाल आसतना हेरोद गालिलियाचो उपराजा आसतना ताचो भाव फिलीप इतुरिया आनी त्राकोनीत प्रांतांचो उपराजा आनी लिझानिया अबिलिनियेचो उपराजा आसतना आनास आनी कायफास पोरोम याज्ञिक आसले तेन्ना जुआमा जाकारियासाच्या पुताक अरोण्यान सर्वेस्पराचे उतर पावले. जॉर्दाना लागसार गांवांनी वचून पातकांचे बोगसणे मेळचे खातीर जिवीत बदोळणेचे स्नान परगटीत तो भोंवलो. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांत बरयिल्लें आसा त्या प्रमाणे हें जालें. तें अशें तो अरोण्यांत आर्दोतोल्याचो ताळो सर्वेस्पराचो मारूक तयार करात. ताच्यो वाटो नीट करात. दर एक फालकें भरून येतलें. दर एक दोंगर आनी पर्वत सकल पडटलो. वांकडे तिकडे मारूक नीट जातले आनी गुंड्या फातरांचे आसात ते सुळसुळीत जातले आनी आख्खे मनशाकूळ देवाचें कारण पडयतलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या बाबा भयणीनो 2016 वर्सा ऑर्डिनेशन जातोच याज्ञिकपणाची पयली 3 वर्सां म्हाका अंडमान आनी निकोबार ह्या मिसामांत वावर करून म्हाका संदी मेळ्ळी आनी अंडमान आनी निकोबार मिसामांत पोर्ट ब्लेअर डिओसिसीन एक वेलेंकनी सायबिणीक भेटयलेली श्रायन आसा. एक धर्मीक स्थळ आसा आनी ती डिओसिसीन तशी परंपरा आसा. ऑगस्टाचे 15 आसुसांव सायबिणीच्या फेस्ता दीस डिओसिसीचो सगळो लोक यात्रा करून ह्या धर्मीक स्थळाचेर वेतात आनी थंय व्हडा दबाज्यान आसुसांव सायबिणीची परब सोंपतात. आनी एका वर्सा जेन्ना हांव थंय आसलो हांवूय म्हज्या फिरगोस्कारा बरी यात्रा काडून भायर सरले. जायते तरणाटे जायते हॉस्टेलाचे भुरगे आमचे ऑल्टर सर्वस सगळी भाग घेताली. तीच करीत गायना गावन स्लोगन्स मारून नारे मारून येसू राजा की जय, माता मरियम की जय असले बरे व्हडले नारे मारून आमी ह्या पुरसावान हे यात्रेत भाग घेताले. आनी ही यात्रा चलतना अशें घडलें. रस्त्यार यात्रा चलता आसतना रस्त्या सायडीक एक देवूळ आसलें आनी त्या दिसा ह्या देवळांत ह्या हिंदू भावा भयणांची परब चलताली आनी व्हडली म्युजीक थंय आसली. जायतो लोक तांचे दबाज्यान वांटो घेतालो. आनी जेन्ना आमची यात्रिकारां सगळी फिरगोंजेची यात्रिकारां ह्या जाग्यार पावून सरली, आमचे तरणाटे आनी हॉस्टेलाचे भुरगे उचांबळ जाले. तांची व्हडल्यान म्युजीक चलता, ते व्हडल्यान आवाज करतात. आमी तांचे कितें व्हडल्यान आवाज करुया अशें तांचें मन जालें आनी आनीक व्हडल्यान नारे मारूंक लागले. आमचे प्रचार आनी क्रेटिकिस्ट आसले ते तांकां आनी उर्बा दिवंक लागले. और जोर से आनीक व्हडल्यान तुमी नारे मारात आनी अशे भाशेन आनीक व्हडल्यान बोबाव जालो. सिट्युएशन गंभीर परिस्थिती गंभीर जायत येताली आनी सिट्युएशन हाता भायर पावत म्हणून हांवें आमच्या भुरग्यांक शिटकायले आनी तांकां सांगलें तुमी आतां ओकेच रावा, आवाज कोणेनूच करचो न्हय, सगळे गायन मागणे सगळे बंद करात आनी हें देवूळ पासार जायसर तुमी ओकेपणान हे यात्रेक हात दियात. आनी उपरांत आमच्या त्या प्रचार आनी कॅटेकिस्टांक
तांकांय हांवें समजायलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, मी आमच्या तरणाट्यांक आनी आमच्या कॅटेकिस्टांक दिसतालें तांचो आवाज चलता. आमी तांचेर व्हडलें आवाज केलो जाल्यार आमचो देव अदीक पावरफूल, अदीक शक्तिवंत, बळवंत आनी आमी शिकले, आमी जैतिवंत जाले अशें ते समजताले. आनी हांवें तांकां समजावन सांगलें, आमचे जैत व्हडलें आवाज करून जैत ना, पूण जेन्ना आमी जेजून शिकयल्ल्या मार्गार चलता, शांतीचो, सवस्कायेचो, आमी जेन्ना मार्ग चलता, जेजूच्यो आज्ञा सांबाळटा, तेन्ना आमी जैतिवंत जाता हें हांवें तांकां सांगलें. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, जायते फावटी आमच्या जिवितांत अशेंच घडटा. कोण थंयसर आवाज करता, आमकां दिसता आमी आनी व्हडल्यान आवाज केलो, तांचे कितें आनी व्हडल्यान हाडटली जाल्यार आमी जिखली म्हणून. कोण आमकां तापयता, आमी आनी व्हडल्यान तापयतात, आमी आनी व्हडल्यान हाडटात. आनी अशे भाशेन आमचे संबंध तुटतात. शांती आसचे भाशेन आमचे संबंध तुटतात आनी दुस्मानकाय वाडत वता. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, फाटल्या दिसांनी जेन्ना आमच्या गोंयच्या साहेबाचे कोणें अपमान केले तेन्ना आमी सगळीं उचापळ जाली, आमकां राग आयलो आनी जायतीं रागान तिडो करत आमी जायतीं जाणां रस्त्यार आयलीं निशेध करून. आमी जायत्या जाणांनी निशेध केलो आनी निशेध करप गरजेचें. पूण निशेध मारतना आमी आमची क्रिस्ती तत्वां आमी विसरूंक फावना. आनी कसली तत्वां? भोगसुपाची, भोगसणे दिवपाची, सोंसणीकायेचें समजून घेवपाचें, पेशंटली टू बेर पेशंटली, टू अंडरस्टँड. तेच परी संवाद करपाचे, डायलॉग भासाभास करून. जेजून आपल्या दुस्माना कडेन पासून भासाभास केली, डायलॉग केलो. जाल्यार असल्या सिट्युएशनात जेन्ना आमचे संबंध तुटपाचे दर्शेर आसता तेन्ना ही क्रिस्ती तत्वां, समजिकाय, सोंसणीकाय, डायलॉग करप, संवाद घडोवन हाडप हें आमी विसरूंक फावना. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या नोवेनाचो विशय आंकवारमारी, शांती आनी सद्दानाची राणी. आंकवारमारी, शांती आनी सद्दानाची राणी. मॅरी इज द क्वीन ऑफ पीस अँड रेकन्सिलिएशन. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूक आमी म्हणटा शांतीचो राजा. ही इज अ किंग ऑफ पीस. कित्याक तो ह्या संवसारांत येवंक एकूच कारण आसलें. मनुष्य आनी देवा मदें जो संबंध तुटलेलो तो नव्यान घडोवन हाडून, तो नवो करून जेजू ह्या संवसारांत आयलो. तो वयर शिंवासनार आपले शिंवासन सोडून हांगा आमचे मदें येवन जियेलो, खुर्सार पडलो, कोस ताणें सोंसले. आमचे मदें, आमचे आनी देवा मदें शांती घडोवन हाडून तो आपुणूच एक बोली जालो, आपल्याच्याच जिविताचे बलिदान भेटयलें. जाल्यार हाकाच लागून आमी म्हणटा जीसस इज द किंग ऑफ पीस. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूच्या क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमी आसा, आदवेंताच्या काळांत आसा. जेजूच्या येण्याची आमी तयारी करता. जेजू येतलो आनी आमकां आपले शांतीन भरतलो हो आमचो सगल्यांचो आवडो. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता कशे भाशेन जेजूच्या येण्याची तयारी जुआंव बातिस्तान केली, कशे भाशेन ताणें इस्रायल पोरचेक तयार केली हे आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता. जंय जुआंव बातिस्त म्हणटा सर्वेस्पराचे मारून नीट करात, ताच्यो वाटो नीट करात, जी फांकां आसात, ज्यो व्हॅलीज आसात त्यो भरून काडात, जे दोंगर पर्वत आसात, हाय प्लेसीस आसात त्यो तुमी तासून उडयात. सर्वेस्पराचो मार्ग नीट करात. मेक स्ट्रेट द पाथ ऑफ द लॉर्ड. हो संदेश जुआंव बातिस्त आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां दिता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानाचेर आमी ह्या दोन वस्तूंचेर आमी नियाळ करुया. जुआंव बातिस्त अरोण्यात जियेलो आनी ताचे प्रवचन आयकून इस्रायल पर्जा अरोण्यात गेली, इन द विल्डरनस, इन द डेजर्ट. आनी अरोणे विल्डरनस कित्याक? अरोण्यात पवित्र पुस्तकांत अरोण्यात किरीत अर्थ आसा. The desert or the wilderness has a very special place in the Bible. It has a very special significance. आनी ते कसले? आदल्या कोराराक आमी आयकता इस्रायल पर्जाची इजिप्तांत आसली, गुलामपणांत जियेताली, देवान तांकां सोडयली आनी आपणे वासायल्ल्या जाग्यार पावचे आदी 40 वर्सां इस्रायल पर्जा
ओरोण्यान भोवली. They wandered 40 years in the wilderness. आनी ओरोण्यान आसतना कितें घडलें? मोगाच्या बाबडीनो पवित्र पुस्तकांत ओरोणे the wilderness is a place of love affair between God and the people. It is a place where the people come to know God, they recognize God, and they fall in love with God. ओरोणे असलो एक जागो जंय इस्रायल वर्सा देवाक वळखता आनी देवाच्या मोगान पडटा. जाल्यार मोगाच्या बाबडीनो इस्रायल वर्सा 40 वर्सां जेन्ना ओरोण्यांत आसली देवाक ताणी वळखलो. जेन्ना तांकां भूक लागली देवान तांकां माना धाडलें. जेन्ना ती तानेली हडपांतल्यान जोर फुटोवन तांकां उदक देवान दिलें. जेन्ना तांकां मांस खावंक दिसलें देवान तांकां बरें सुकणीं धाडली. गरज पयलें देवान तांकां फावो केलें. देवाचो मोग तांणी ओरोण्यांत अनुभवलो आनी 40 वर्सां ओरोण्यांत यात्रा करतच ती देवान वासायल्ल्या जाग्यार ती पावली. दे रीच्ड द प्रॉमिस लँड. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो कांय वर्सां जातच सरतच होसाया प्रवाद्याच्या वेळार इस्रायल वर्सां परतून सांडली, देवाक विसरली, देवाच्यो आज्ञा पाळली नासली आनी देखूनच होसाया प्रवादी आपल्या पुस्तकांत दुसऱ्या वेसनांत 14वे वडीन होसाया प्रवादी म्हणटा, देव तुमकां परतून ओरोण्यांत व्हरता. कित्याक व्हरता? तुमकां ओरोण्यांत देव व्हरतलो आनी ओरोण्यांत तुमी देवाक परतून वळखतली आनी देवाच्या मोगान तुमी परतून पडटली. तुमी जी देवाक विसरल्यात ओरोण्यांत तुमी देवाक वळखतली आनी देवाच्या मोगान पडटली आनी हो म्हजो पोती, देव म्हजो पोती तुमी म्हणून पावतली. हो संदेश होसाया प्रवादी इस्रायल वर्शेक दिता. आतां जोआंव बातिस्ताच्या वेळार जोआंव बातिस्त इस्रायल वर्शेक परतून ओरोण्यांत व्हरता. कित्याक मनशाकुळाक सोडवणीची गरज आसली. मनशाकुळ पातकान जियेताले आनी देखूनच देवाक जी विसरलोली आतां देवाची वळख तांकां परतून दिवंक, देवाक परतून वेगोवंक आतां जोआंव बातिस्त सगळ्या आपले इस्रायल वर्शेक ओरोण्यांत व्हरता. जाल्यार मोगाच्या बाबडीनो ओरोणे विल्डनस हॅज अ स्पेशल मिनींग फॉर अस, स्पेशली इन द सीजन ऑफ एडवेंट. जाल्यार दुसरे सुवातेर मोगाच्या बाबडीनो जोआंव बातिस्तान लोकांक जॉर्दान न्हंयेन तांकां पवित्रस्थान दिलें, भोगसोण्याचें पवित्रस्थान दिलें आनी हाकाय अर्थ आसा. आनी कसलो? इस्रायल वर्सां 40 वर्सां ओरोण्यांत भोंवतच जेन्ना ती देवान वासायल्ल्या जाग्यार ती पावली, त्या जाग्यार भितर सरतना तांकां जॉर्दान न्हंयेंतल्यान तांकां पासार जावचें पडलें. भरती आसली आनी देवान उदक दोशी केलें आनी तांकां सुके जमनीर तांकां पासार जावन तांकां सोयेक दिलो. जाल्यार मोगाच्या बाबडीनो ते प्रॉमिस लँड देवान वासायल्या कुर्बेच्या जाग्यार पावून तांकां जॉर्दान न्हंय पार करून पडली. जाल्यार आतां जेजू हाडटा तें नवें प्रॉमिस लँड, एक नवो जागो, कुर्बेचो काळ. त्या काळांत भितर सरून जोआंव बातिस्त इस्रायल वर्शेक परतून भोगसोण्याचो पवित्रस्थान जॉर्दान न्हंयेंत दिता. कुर्बेच्या काळांत टू एंटर द प्रॉमिस लँड तांकां ही तयारी करून तो तांकां सोयेक दिता. जाल्यार मोगाच्या बाबडीनो आमी जेन्ना क्रिस्त येण्याच्या काळांत आसा जेजूची शांती आमकां फावो जावं म्हूण आमी आशेता. जाल्यार हे अद्वेंताचो काळ, हो क्रिस्त येण्याचो काळ आमकां हे ओरोणे जंय आमी देवाक वळखूंक, आमी देवाच्या मोगान आनी पेल्याच्या मोगान परतून पडूंक आमकां हो एक सोयेक. जाल्यार ही जोआंव बातिस्ताची ही उतरां आमी आमच्या कानार घालुया, ती पाडुया. सर्वेस्पराची वाट नीट करा, आमची काळजां आमी तयार करुया. हे देवाच्या मोगान परतून पडूंक आमकां कृपा मागुया आनी देव जेजू हाडटा ती शांती आमकां सगळ्यांक फावो जावं खरी तयारी आमी करुया. मोगाच्या बाबडीनो आयचो विशय आमकां सांगता सायबीण माय आंकवार मारी शांती संतानाची राणी. जेजूक आमी शांतीचो राजा म्हणटा जाल्यार जेजूची आवय शांतीची राणी. द मदर ऑफ द किंग इज कॉल्ड द क्वीन मदर. जाल्यार राजाची आवय राणी आमी म्हणटा. जाल्यार आंकवार मारी शांतीची राणी. आनी कित्याक जेजूक आमच्या सोडवणदाराक त्या संवसारांत जल्माक हाडून तिणें जबाबदारी घेतली, देवाची खुशी आपली केली आनी
आमकां शांतीचो सोडवणेचो काळ आमकां मेळूं, शांती आमकां मेळूं जेजूक तेणे ह्या संवसारांत जल्माक हाडलो. दुसरे सुवातेर जेजून जेन्ना दोश सोंसले, जेजू जेन्ना क्रुसार पडटालो, जेजून वायलन्स करूंक ना, रिटेलिएट करूंक ना, ताणें सोंसली काय सगळें सोंसलें. आनी ताचे परी सायबीण माय सोंसताली. खुर्सा मोडी ती उबी आसली, तिणें कोणाक वायट उलोवंक ना, कोणाचेर वायलन्स करूंक ना. कितेंच वायट उलयलें आमी आयकना वर्तमानांत जाल्यार सायबीण माय जें कितें दूख तिच्या जिवितांत आयलें तें तिणें सोंसलें काय सोंसलें, तें नियाळलें. देवाचो पूत आपल्या जिवितांत कितें तो ताणें ताचेर तिणें नियाळलें जाल्यार ती शांतीची वस्तू. आनी तिसरे सुवातेर मोगाच्या भाव भयणीनो, सायबीण माय आमकां आमच्या आनी देवा मदें शांती करून आमचे पासून विनोती करीत आसा. आनी देखूनच आमी हें मागणें करता, भाग्योन मरे देवाचे माई, आमचे पासून आमच्या बापया पासून विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमी हें मागणें म्हणटा, सायबीण माय बेसावली, माय म्हणून दाखोवपी, मेल्या उपरांत सर्गीचें सूख. जाल्यार आमी मेल्या उपरांत बापाक आमी बापाचें आमी मुखामळ पळोवंक आमी आशेता. हें पुरें जावन हें आमचो आवडो पुरो जावन सायबीण माय आमचे पासून विनोती करता, आमकां पातकांचे बोगसणें ती मागून घेता जाल्यार ती शांतीची वस्तू. जाल्यार तिचे विनवणेन आमच्या कुटुंबान आमच्या जिवितांत शांती हाडूंक आमी वावरुया. आनी आयच्या दिसा आमी अखेरीत निशेव करुया, शांतीची मनशां जावया, संदानाची मनशां जावया. पयले सुवातेर आमच्या काळजांत शांती आसूं दी. लेट अस बी पीपल हू आर एट पीस, लेट देयर बी पीस इन आवर हार्ट. आनी तो कसो आसतलो? पयले सुवातेर आमी पातकांत पडटा, चुकी आदारता, आमी चुकी आदारता तेन्ना देवा सोबे आमचो संबंद तुट्टा, पेल्या सोबे संबंद तुट्टा. जाल्यार बरें कुमसार आमी करुया, देवाची कृपा, बोगसण्याची कृपा आमी मागून घेवया. जेन्ना आमी कुमसार जातली आमचें जिवीत हलकें जातलें, आमचें अंतस्पण जें जोड अंतस्पण आसा, आमी आमचो पातकांचो भार आमी घेवन भोंवता, आमी हलके जातले. वी वील बी एट पीस. दुसरे सुवातेर आमचे संबंद न्हवसरुया. सगळीं आमी चुकी आदारता, एकामेकांक दुखयता आनी दुसरी आमकां दुखयता. जाल्यार मोगाच्या बापायन आमचे संबंद न्हवसरून एकामेका सोबे शांती हाडूंक दोन उपाय आसा. एक म्हणटा तो बोगसणें, टू लेट गो एंड टू फॉरगिव. जाल्यार मोगाच्या बापायन बोगसण्याची मनशां आमी जावया. दुसरे सुवातेर संवाद घडोवन हाडटली मनशां जावया. वी नीड टू डायलॉग. जेजूच्या जिवितांत आमी पळयता, जेजू पातक्या सोबे खेरीत संबंद घडोवन हाडटालो मेजाच्या जेवणाचेर. टेबल फेलोशीप, जेवणाच्या मेजार बसून तांचे मदें भासाभास करतालो, तांचे सांगता भासाभास करतालो आनी इश्टागत जोडून हाडटालो, तांची पातकां भोगशितालो. मोगाच्या भाव भयणीनो, जायते फावटी आमचे मदें वयर खाला जाता. जेन्ना आमचे मदें वयर खाला जाता आनी आमी उलयनासतना रावतात तेन्ना आमची दुस्मानकाय वाडत वेता. आमी उलयना तेन्ना जाल्यार भासाभास करप, डायलॉग करप गरजेचें. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीन आमच्या कुटुंबान आमी 4 जेवणां जेवता दिसाच्या दिसा, जाल्यार एक तरी जेवण सांगातार जेवया. आमच्या कुटुंबान एक तरी जेवण मेजार सांगातार बसोन आमी जेवया. तेन्नाच आमकां एक सोयेक गावतलो. भासाभास करून एकामेका कडेन उलोवप करून आमी जेन्ना एकामेका कडेन उलयतली आमचे प्रश्न सुटावे जातले. दिसाच्या दिसा आमच्या जिवितांत जें कितें घडटा तें आमी आयकूंक पावतली, समजूंक पावतली. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, तो एक सोयेक घेवया. दिसाच्या दिसा एक तरी जेवण आमी सांगातार जेवया, जायते आमचे प्रश्न सुटावे जातले. जाल्यार आयज आमकां हीच कृपा मागुया, शांतीची मनशां जावं, संवादाची मनशां जावं, बोगसण्याची मनशां जावं. आनी ह्या समाजांत दुमाडो, पिडापीड ओनीत सदांच आसतली. जाल्यार आमचो जबाब कितें? क्रिस्तांव कशी आमी आमची क्रिस्ती तत्वां विसरया नाका. बोगसणें, सोंसणीकाय, समजिकाय आनी संवाद करप, ही क्रिस्ती तत्वां आमी सदांच आमी आपणावया आनी हो समाज नवो करून शांतीचो करूंक आमी वावरुया. हीच कृपा आयच्या मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. सगळीं आमी उबी रावन आमचो भावार्थ आमी उचालुया. सत मानता देवा, सर्व पदवीदार बापा, सरकार आणि पृथ्वीच्या रचणारा, तुझे जेजू
amar berikan sopolo, mot kadaka dani khususle, daga usta solo, menelo antaka dipilo, menelo model lolo, sile samela dosu mostalo, solo solo kita teo baca usia kosta, tuina tuina cini mati lolo, sosok mantap bukit katnya, katolik kusisui, oksam cerita, oksanya moksani, kunci John Lord, sasnaचे जीवी, आमेन. आमच्यो गरजो आमचे भविष्यतेच्यो गरजो आमी बापाक उबारया. आमच्या भविष्यतेच्या फुडाऱ्यांनी मोजेची सेवा चाकरी करून देवाचे बळ तांकां मागुया. राजकीय फुडाऱ्यांनी अंतर करिनासतना भुरग्यांचे शिक्षणा आनी विकासा खातीर वावरून देवाचो आदार तांकां मागुया. शिक्षणीक मोलार वावुरतल्या सोमेस्तांक देव जाणवाय फावो जावंक मागतना भुरग्यांचो फुडार मनांत दवरून तांणी तांकां शिक्षण दिवंक आनी तांचे होप सांबाळूंक आदार दिवंक देवाचें बळ तांकां मागुया. आमी सोमेस्तांनी बगयोन फ्रांसीस सावेराची देव घेवन आमचे बरे वागणुकेंतल्या संवसारांत जेजू दिवंक वावरूंक आमकां देवाची कृपा मागुया. ह्या दिसांनी आमच्या इमॅक्युला सैबिणीचे नवें चालू आसा तेन्ना आमी सगळ्यांनी नवेनाक वांटो घेवन आंकवार मारीच्या जिविताची भेट घेवन देवा लागीं मागुया. णव दिसांची तयारी इमॅक्युलात कॉन्सेसांत सार्बिणीचे परबेक सोंपयतना सगळ्या आमच्या बाबा भयणांनी उदार काळजान आनी बऱ्या मनान जेजूच्या वागड्याक आमचे पिरगोचेर तान मारून आनी बोनवाशान भोंवलेले यात्रेकार कशे जेवन देवा लागीं मागुया. सर्गीच्या बापा आमची मागणी दोळी तूं आयकून घे आनी तुज्या पुता येशूच्या येण्यान आमी सदांच गोंयार आसूं आनी तो हाडटा ती शांती आमी आमच्या काळजांत बाळगून दवरूं आनी ती सगळ्या सोबे वांटूंक आमकां तुजे कृपेन कर. हें आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोन्या वरवीं. आमेन. दान करायला आम्ही काढलेला C33 C33. Alleluia.
म्हज्या भावा आनी भयणांनो, म्हज्या आनी तुमच्या बलिदान सूर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं मागात. दयाळ बापा, खालत्या काळजांत ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सूर गरजांनी ताकलुतीन आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सूर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सूर काळी आनी सूर ताई, जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नेतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेता तें तुवें भासायलोलें तेणें तो वैभवांत परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सूर दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरीत गायता. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी खबर. आपले कुशीन गोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उदक घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची. तेच परी जेवण जातच ताणें काच घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काच. नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें भरवतलें. हें म्हज्या उगडासान करा. गाऊन आमी बाबाचो सोपूत परगटुया. सोम्या जेजू आमी ओंगलो खाता आनी
उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कांच तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेसूची कूड आनी रोगाक शेवतले आम्हा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन सर्वेस्परा आखीर पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवत बाप्पा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बाप्पा आनी सगळ्या निती वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोव. पुरो शिवणपणाचो परमसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकूट तांकां आनी तुजे इश्टागतीक मेळल्या सुमेस्तान तुजे कोण सोडी मुखामोळ पळोवंक फावो. हांव सुमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवा माई सनाती भाग्यवंत तुजे तुजो पोती भाग्यवंत दौर तुका भाग्यवंत तुजे वाज आनी सूर काडी तुका मानवल्या ह्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखाक आमकां वाडोव. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतार. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयले प्रार्थना धीर घेवन म्हणया. आमच्या देवा सगळेच्या तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कृपा स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो वगडास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पापां मोजोस आनी आमकां तायेन करूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर वाक्यांतली सुटय आनी सोर वाक्यांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाबाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकांक मोगान शांती दियात. Amen.
ही देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटाली शैलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुपाली जेजू आमच्या काळजांत देवकार देऊन आम्ही गीत गायतला D34 D34 Thank
आनी कृतज्ञता सगल्यो पिणगा म्हाका मोटल्यो तोर सोर बोलिश्टान मोशे खातीर व्हड व्हड कापां केली प्रार्थूया. प्रितीच्या बाबा, आमच्या आत्मीक पोसणाक तुवें दिलाय त्या जेवणांत आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूंची जाणवाय मोल करूंक आनी सुर्गीच्या देण्यांक लोबडूंक आमकां शिकय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसूया. मुखार थोडा बाबतान आनी उर्बेन आमी ह्या दिसाच्या वयतनात वांटो घेतला. तशेंच वेस्त आमी गायन केला. देवाची तुस्त आनी भक्तांनी केल्या. घेवन आमच्या सांगता आमची आवय, आमची आस्कारीण इमाकुलाद कोर्सेसा सारकी.
फाल्यांचो प्रोग्राम तुमकां सांगता 5:30 वरांचेर मीस सुरू जाता आमचे इगर्जेन भितर कोंकणी भाशेन. त्या उपरांत 6:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन इगर्जेच्या आदारार भायल्यान. तशेंच 7:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन आनी 8:30 वरांचेर इंग्लीश भाशेन इगर्जेच्या आदारार भायल्यान. 10 वरांचेर दोबाजीक मीस. हे मीस जातले भितर आमचे इगर्जेन. आनी हे मीस सोंपल्या उपरांत आमी पुरसांव घातलेल्या. ह्या पुरसांत आमचे कोंफ्रार भाव भयण्यो आनी सगळीं आमी वांटो घेतलेल्यो. ही मिसाची भेटयतलो आमचो आदारी क्रिस्पूसाय सिमियांव फेर्नांदीस. 12:30 वरांचेर मीस जातले भितर इगर्जेन आनी हे मिसाची मांडावळ करूंक आमची कॅटेकिस्तां. 5 वरांचेर हे निमाणें मीस 7वें जातले भायर आदारार आनी परंपरेन प्रमाणे हे मीस भेटयता द लविंग कायंड्स हाची फुडारी प्रोप्रायटर ओनर आनी फामिली तांचे पासत आमी भाग घेतला. 12 वेर आमी थारायला त्या प्रमाणे आमकां ओल्ड गोवा मीस आसा आमच्या फिर्गोसकाराक सकाळीं 6 वरांचेर. ट्रान्सपोर्ट आमी तयार केल्या आनी ही बास भायर सरतली 5:15 5 वरांचेर पर्यंत ती बास थंयसर आसतली. देखून लोक येवचो आनी नांव दिवंक जाय जाल्यार तुमी नांव दिवची. आमचे साक्रिस्तीन लिस्ट दवरलेलें आसा. त्या दिसा 12 वेर आमचे इगर्जेन 7 वरांचेर मीस जावचें ना. 8 वरांचेर मीस आसतले इंग्लीश भाशेन आनी सांजे 6 वरांचेर कोंकणी भाशेन. पिड्यावंतांक आनी जाणट्या म्हाताऱ्यांक पवित्र कोमयाव आमी वांटतल्या 16 वेर बेजाराचेर सोमारा दिसा सावंत तोमे विभागांत. आनी 17 वेर ट्युजडे मंगळारा दिसा दुसरे विभाग आसा थंयसर त्या लोकांक आमी वांटतल्या. आनी आमी लागींचोच पवित्र कोमयाव तांकां दिवचो थारायला क्रिस्मसाक तेंकां तसो कित्याक तांकांय एक क्रिस्मस सेलेब्रेशन कशें आमी करचे खातीर. तर आमी मागुया तांचे पासून ती कश्टावता घरांतूच आसा एकसूरपणान ती जियेता. कांय जाणां दुयेंत सीक आसा म्हणटकूच हो क्रिस्मस तांकां जावं ती वरभाशाची नातालां. सांगलांते भाशेन दिसपट्टी उंचारा आसा 7 सकाळीं ते 9 वरां पर्यंत आनी सांजे 5 ते 7 वरां पर्यंत. आतां आमच्यो सिस्टरी भायर आसा तांकां तुमी मजत करची म्हूण हांव मागतां. तांचें घर सोंपला पडलें ऑगस्टाच्या म्हयन्यांत जाणट्यांचें घर तें तांकां तुमी आदार दिवचो म्हूण मागता. सोय आसा भुरग्यांक सुपरबे दिसा फुलां घालपाक लोकांक आनी तांकां ती उर्बा येता. आतां ही फुलां लावपाक म्हाका नांवां दिल्या आमच्या कॅटेकिस्तांनी. ती नांवां वाचतात कित्याक त्या भुरग्यांक उगडास करूंक जाय. आनी ही फुलां हाडून हांवें साक्रिस्तीन दवरलेली आसा. तर आमची दोन शिकयता पळय ती भयण तयार करची तांकां वांटूंक आतां फाल्यां सकाळीं. आनी 6:30 वरांचेर सुमार येतली ती जावन आसा रितिका सिमरन आनी लिसा. ही भुरगीं पावची ना पूण आनिकूय ल्हान कोण आसा जाल्यार तुमी धाडची म्हूण हांव मागता. आनी हे भाशेन तांकां उर्बा आसा ती ते उर्बेन तुमकां ती फुलां लावपाची आतां आदार दिवचो म्हूण मागता. आनी एक गोश्ट आमी करीत आयल्या आनी ती म्हटल्यार हो क्वीज आमी करता. हो क्वीज म्हटल्यार दोतोरीच्या भुरग्यांक आनी आमी तांकां इनामां वांटटा. आयज आमी इनामां वांटूंक सोदता आनी हो क्वीज म्हयन्याच्या म्हयन्या जाला आनी आमची ती भयण फिर्गोसकान डॉक्टर मारिना वाज आपणे जबाबदारी घेतल्या. तिचेच लागीं मागता की त्या भुरग्यांची नांवां वाचून आनी तांकां फुडें येवन आमचो फादर गायको रॉजर
म्हणटलो कॅथलिनाची कोण आसा हांगासर जाल्यार वचूंक जाता. Second, Yuri. Adeline Gomez. आनी जावं कॅटेगिस्टांनी मातशी भर घेवची भुरग्यांक वांटो घेवपाक तशेंच आवय बापायनी कित्याक हो वांटलो आसा त्या स्टेपांचेर तुमच्या घरांनी पावता ताका मातसो हें करचें दिवपाक हो क्वीज वांटो घेवपाक. फादर दायगो थँक यू वेरी मच. आतां 5 मिनट सुमार घेता. वोट ऑफ थँक्स सोंपलो हांवें निमाण्या दिसा दवरूंक ना. 2 दीस जाले. दिसाच्या दिसा थोड्यांक हांवें दिनवासल्या. आतां उरलोल्यांक हांव दिनवासता कित्याक फाल्यां परबेचो दीस म्हणटकूच तो शॉर्ट जावंक जाय, घरा वचूंक जाय म्हणटकूच आयज हांव दिनवासता. कॉफ्ररी शिरोनिज आमचे कॉफ्रार भाव मागीर बेंजिमन प्लेट कन्सेप्शन क्लास खूब आदार दिता आमकां. मागीर दिनवासता आमच्या कॉयर मेंबर्स हांगासर आसा. खूब तांणी प्रॅक्टीस केल्या. आमचे दुसरे उदार मनान आमकां आदार दितले जायते भाव भयणां आसली तांकांय आमचे दिनवास. तशेंच दिनवासता एक भाशेन आमच्या नोवेनाच्या दिसांनी पाद्रीनी वांटो घेतला आनी देवाचे उतर बोडला परगट केला. फादर नॉर्मन अल्मेida, रॅन्डल बारेटो, फादर पीटर फर्नांडीस, फादर रिचर्ड पोर्टो, फादर जोसेफ फर्नांडीस, फादर दायगो रॉजर डिसूजा, फादर रॅन्डल डिसूजा. फादर दायगो रॉजर आमच्या मदत आसा. हे आमचे दिनवास तांकां पाठयतलो म्हाका खात्री आसा. म्हाका ते सगळे मेळचे ना. आनी एक फावट आमी अशें थारायले नोवेन सगळे पिलारच्या फादरान तांकां जबाबदारी दिली आनी ताणें बडे भक्तीपणान बडे उर्बेन ह्या नोवेनाच्या दिसांनी देवाचें उतर परगटलें बोडलें तुमकां. आनी आमकां बारीक जिवितांतल्यो खबरो आनी आमकां ताणें दिल्यो आमकां सांगल्यो. तो वर्च्यूज त्यो पुताच्या जिवितांतली आमची बरी वॅल्यूज आमचे आतां करूंक जाय आनी ते भाशेन आमी चलोवंक जाय. आनी हेंकां पाद्री सगळ्यांक एकठांय करपाक हांव एकल्या फादराक मेळूंक ना. म्हाका आदार दिलो जावन आसा फादर स्टीवन फर्नांडीस. तो जावन आसा विकर जनरल हे संस्थेचो. ताका हांव मेळटलो आनी ताणें हे सगळे पाद्री ताचे संस्थेंतले एरेंज केले. हांव मागता फादर दायगो लागीं फादर स्टीवनाक आमची आतां आमची दिनवास पाठोवपाक. आतां आयज साल ना पूण आमी थोडो वेळ भायर सरतले आनी आतां उबी रावन हो आशिर्वाद आनी घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान शांतीचे गवाय जावन तुमकां धाडटा.
आम्हाला